कोंकानी उलय लंडन फुलय. सगल्यांक माये मोगाचो नमस्कार. हांव तेवदोजियो टॅडी रॉड्रिगीस, गांवान वाडें सांगें रावतां, फानम you के. सादर करतां हांवें बरयलेली म्हजी कविता. कवितेचें नांव परदेस. लागून आमी आमच्या एतभर पोटाक वेंग मारून आसात ह्या परदेसाक. आमी आमकांच बांदून जोताक खुशाल दवरूंक वावुरतात आमच्या कुटुंबाक. आमी आमकांच बांदून जोताक खुशाल दवरूंक वावुरतात आमच्या कुटुंबाक. उलो आमी मारून सायबीण माय देवाक, सोंसतात आमी पावस, थंडी, गरमी, वताक. घरचीं आशेतात, तानेतात आमच्या मोगाक, खुशाल तांकां आमी कोत्तात कान तोंड लावन फोनाक. घरचीं आशेतात, तानेतात आमच्या मोगाक, खुशाल तांकां आमी कोत्तात कान तोंड लावन फोनाक. चिंतपी मनीस चिंततात, परदेसान हालयतात दुडवांच्या झाडाक. खबरो उलोवपी सुसेग दिनात आपल्या जिबेच्या पोंताक. उलयतल्यांचें बंद करूंक जावचें ना तोंडाक. काम करपी जाणात खणटात वो न्हिदतात ते खंयच्या झाडाच्या पोंदाक. उलयतल्यांच्या बंद करूंक जावचें ना तोंडाक. काम करपी जाणात खणटात वो न्हिदतात ते खंयच्या झाडाच्या पोंदाक. जोडलेली जोड पावना, सुबेज जाय दिसता पोट भरना. नोकरी करतलो मनीस केन्नाच आपलें चिंतिना. घरच्यां पासत वावुरता, कश्ट काडूंक फाटीं रावना. जोडलेले जोडीचेर विसर, आपलो शेवट केन्नाच पळयना. घरच्यां पासत वावुरता, कश्ट काडूंक फाटीं रावना. जोडलेले जोडीचेर विसर, आपलो शेवट केन्नाच पळयना. शेवटाक खंय गेलो खंय ना, कितें हाडलें कांयच ना. देव बरें करूं.